च्या रोहिणीवेल्या अळम्याचो रितीन अभ्यास करचो पडटा. हाडली, खाली, विसरली, पयशे आसात म्हणून घेतली आनी ताजेर कितें व्हिडिओ काडले आनी ती मागीर कशी भाजी केली, मसाल्याचे तोंडाक केलें आनी कितें अळम्याचे तोंडाक केलें, सगळें आमकां वाचूंक आयकुपाक मेळटा. पूण बाबा ताजो सायन्स कितें आसा, ताजी बाबा स्टडी कशी करपाची, जाल्यार म्हाका आतां 1 वर लागलें ही सारकी वेवस्थीत धुवन ताजी माती वेगळी करपाक आनी मागीर ती हांव शिकूंक बसलां हांगा. आनी म्हाका ती सगळी आतां स्टडी करूंक जाय. ही आतां आयरिजस म्हणटा त्या जातीची सामकी तांणी भुरगेपणांतली ल्हानपणांतली जात काडून हाडल्या, तोडून मोडून. तातूंत हरशीं खावपा सारकें कांयच नासता. म्हाका ती शिकपाक तरी आज हाडची पडली, कित्याक म्हाका हे स्पेसिमेन मेळत नाशिल्ले, कोण दीत नाशिल्ले, विकते गे म्हणटाले. म्हणटकीच आज हांवें ठरयलें की जावं गिरी जाल्यार गिरी, वाळपयची मेळटाले मेळूं, पूण हांव ती हाडटलों आनी सारकी ती स्टडी करतलो. आनी ती स्टडी करूंक हांव बसलां हांगा. ही गोंयची रोहिणीची अळमी, आयरिजस नांवाची जात. हांगा दुसरी जात आसा ती ही अल्बिमिनोसस नांवाची जात आसा हांगा.